नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे आईचे उडगासाचे पोटलींतुल्यान मळेले कार्यक्रमाचे दोन्हीचे आवृत्तीक आमगेले समस्त वीक्षकांक माया मोगाच्यो येवकार. हांव शकुंतला आर खिणी. आजी हे उडगासा पोटलींतुल्यान कार्यक्रमांत भाग घेवच्याक मिगेल संगात आसाची ख्यात यूरोलॉजिस्ट तशीच सामाजिक आणि सांस्कृतिक चिंतक डॉक्टर जी लक्ष्मण प्रभू. डॉक्टर तुमकां कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. सर्व वीक्षकांक मिगेल नमस्कार. आमी हाजी फुडल्या आवृत्तींतूची म्हळ्यार उडगासा पोटलींतुल्यान कार्यक्रमाचे प्रथम आवृत्तींतूची डॉक्टर जी लक्ष्मण प्रभू हांगेले परिचय करून दिल्लेले जाल्यार आज चुटकान परत एक वेळा सांगता. तांणी मंगळूरचे कस्तुरबा मेडिकल कॉलेजाचे यूरोलॉजी विभागाचे प्रोफेसर आणि विभाग मुख्यस्थ जावन आसाची. तशीच तांणी मस्तीतले वैद्यकीय लेखन बरयला, वैद्यकीय माहिती दिवत तसल पुस्तक बरयल्यांची, आध्यात्मा वैरी म्हळ्यार जीवन मौल्या वैरी तांणी पुस्तक बरयला. तशीच मस्त वैद्यकीय संमेलन आयोजन केला तांणी आणि वैद्यकीय संघ संस्थेचे पदाधिकारी जावन आसाची. तांणी स्वयं वायलिन वादक, संगीत आसक्त, तशीच साहित्य प्रेमी, चुटकू कवी हे पुरा आमी आजी सान शिकून थांगेले परिचय परत तुमकां करतर आसाची. परत एक वेळा आमगेल कार्यक्रमात तुमकां स्वागत. नमस्ते. आमी आयचे ह्या उडगासा पोटलींतुल्यान उपसूचे विशय म्हळ्यार संगीत संबंधी तुमगेले उडगासो पुराय. तुमकां संगीता वयरी आसक्ती म्हळ्यार उमेदी आनी संगीत शिकू का म्हळेली एक विचारू कितले वर्स प्रायरी कशें आयलो, प्रेरण कशी हाका हे पुराय एक सांगा आमकां. मिगेल उडगास कई वत म्हळ्यार फुडले संचिकेंत हांवें एक हरिकथे विशय एक प्रस्ताव केलेलो आसा. होय. आरंभीक हंतारी आमकां भजन अभंग पर आमकां आयकुचें मेळ्ळें भद्रगिरी मामाल हरिकथेंत. होय. तेन्ना हाजी काय म्हाका उडगास आसा. प्रति दिवस तीच भजनेन आमी आराम करचें आशिल्लें. तेन्ना आमकां कंठपाठ जाता आशिल्ली. एक वार म्हणटा न्ही, एक वाराचे ते हरिकथाक कालक्षेप म्हणटात. ताजे विशय वांद आशिल्लो. कालक्षेप न्हय ते हरिकथ म्हळ्यार ताजेच एक ताजें सानिध्य आसा, ताजें म्हत्व आसा म्हणून अच्युतदास केन्नाय सांगता आशिल्ले. तेन्ना म्हाका उडगास आमी शिकिल्ले नंद कंद मुकुंद सुंदर असेल जय जय गणपती ईशा त्रिशा असले भजन आमकां आरांभेर सुलभेर सार्वजनीक जावन म्हणजे चेडवांक शिकयत आशिल्ली थंय. ताजे नंतर म्हगेले अम्माक स्वल्प संगीत ज्ञान आशिल्लें. तिगेलें शिक्षण ती मणिपालची फुडली पटी आमी सांगलां. ती तिगेले गुरू गवाय रामराव म्हण आशिल्ले. तांगेले हिंदुस्तानी शिकिल्ली ती. तशी तिगेले एक भरपूर एक पुस्तकांत मस्त पद्याचे एक भंडार आशिल्ले. तशी तीण केन्नाय भजन करतना केन्नाय पद सांगतना त्या हिंदुस्तानी संगीता विशयान ती एक प्रीत म्हणून सांगताची. ती सानपणे राहिली जाल्यार शिकयतले कोणें नाची. मंगळुरांत कोण शिकयता ताजे विशय कशें न्ही तेन्ना कसली माहिती आमकां नाशिल्ली. अशी जावन घरल्याक म्हणचे भजन आनी हरिकथे आयकले अभंग भजन इतल्याक तें सीमित जावन आशिल्लें. स्वल्प समय नंतर घरल्याक तेन्ना तुमकां उडगास आसचें पुरो एक कॉम्पॅक्ट कॅसेट रेकॉर्डर्स म्हण आयलीं. तेन्ना स्वल्प सिनेमा संगीत, स्वल्प लघु संगीत असं सगळं आयकुचें मेळ्ळें. तशींच हांव भोवतेक म्हाका दिसता दांचे आनी फर्स्ट PUC म्हूण सांगता प्रथम PUC पावतना अनूप जलोटाल स्वल्प भजन आयकुचें मेळ्ळीं. भारी चंद भजन तेन्ना अनूप जलोटाल प्रायसानी आनी ते गांभीर स्वर आनी चंदुकोन ते तेगेले प्रस्तुती भारी मनाक पावत आशिल्ली. ते थंय स्वल्प मटाक म्हाका दिसता संगीता विशयांत प्रिती वाडूंक थंय कारण जालें म्हूण दिसता. ताजे नंतर एक मनांत एक आशिल्लें एक सुप्त आश म्हूण सांगताची स्वल्प मटाक अभ्यास करता म्हणून. तशें म्हूण म्हाका तितलो कांय ताळ गळ नाशिल्लो जाल्यार शिकल्यार म्हूण एक मनांत केन्नाय ती कांक्ष म्हळ्यार आशिल्ली.
तेन्ना आमगेले 8 क्लासांत तुमगेले कुटुंबाचे आमगेले मास्टर जावन आशिल्लेची कीर्तिशेष अण्णपै म्हणून हा संस्कृताचे शिक्षक जावन आशिल्ले उपाध्याय जावन आशिल्लेची तागेले आमगेले तांगेले परिणाम आमचेर भारी एक आमकां तागेले एक 45 मिनिटां क्लास म्हळ्यार आमकां ते एक अद्भुत अनुभव म्हणून आजी काही हांव केन्नाय त्या मास्टरांक गेलो तांगेले उडगास करता तांणी एक सुभाशीत शिकून दिलेलें तें कशें म्हळ्यार अशें वत्तें साहित्य संगीत कलाविहीनः साक्षात् पचु पुच्चविषाणहीनः तृणन्न खादन्नपि जीवमानः तद्भागदेवं परमं पशूनां म्हणून साहित्य संगीत आनी कलेंत अभिरुची नातिलो साक्षात पशु जाल्यार हे पशुक आनी हाका व्यत्यास कसो म्हळ्यार वा तण काय ना ते पशुंगेलो एक भाग परम भाग्य तांगेलें नाटल्यार तेव्हाय बाल आनी शिंग नातील पश जाल्यार तण काय नातील तांगेलें भाग्य म्हणून नाटल्यार तेव्हाय सोण आशिल्लो म्हणून ताजे नंतर एक अशींची तेज मास्टरान आमकां अनेक सुभाशीत शिकून दिले ते कोण की म्हणलें अशींची ते खंय चोरन बरयलां प्लॅगरिझम म्हण सांगता पळय एक की लेखना स्पर्धा आशिल्ली तेन्ना हे अणपय मास्टरान आमकां अनेक विचार आमगेले माथ्यान घालो एक दिवस अशी क्लासांत न्हय हे भायर म्हणचा लागलो मास्टर अशी पळय रे षड्जम वदति मयूरो गावस्थ ऋषभ भाषणः अजाविकंतु गांधारो क्रौंचः कोणति मध्यमम मध्यम स्वर आयलो सरी ग म आयले पुष्प साधारण काले पिकः कूजति पंचमम कोगुळाचे पंचम ध्वनी मागीर द येता दैवतम हेशते वाजी निषादम ब्रह्मते गजाम तेन्ना ताजे ते सुभाषिताचे महत्व म्हाका कळ्ळें हांव संगीत अभ्यास करतना आमगेले सर्गमांत पुरा भायले नोट स्वर स रे ग म प ध तैन भायले नी भितावेले सा नी द प म ग रे सा पुरा भायर आउटवर्ड नोट्स म्हणटाची या नी शाद हस्ते स्वर के विज्ञान कसं सांगता म्हळ्यार हे सूक्ष्म तरंगा मुखांतर हस्ते हिंडू मैली मैली गटल्यान दूर आशिल्ल्या अनेक हिंडावट संभाषण करता म्हणून आमी लेखचे आमकां मात्र भगवंतान उल्लोची एक शक्ती दिल्या म्हणून जाल्यार प्राणी प्रपंचांतूय तांगेलें संभाषण आसा आमकां अर्थ जायना अशी हे आरंभीक खंतारी संगीताचे विशयांत एक आसक्ती म्हणून येता ते दोळां एका 18-19 वर्स थंय म्हाका कोणें मास्टर म्हणून मेळ्ळें नाची म्हाका कोणा लागीं वचच्याकय अवकाश मेळ्ळी हे इतलें म्हाका हांव कसो सांगता पंचांग म्हणून येता ताजे नंतर मागीर जाल्यार तुमी आतां संगीत शिकतना वायलिनाची म्हळ्यार आमी ती पिटील म्हणटाची फिडल म्हणटाची त्याची वाद्य तुमी विंचूक कारण येते ताका 2 कारण आसाची एक म्हगेले ते प्रथम MBBSचे संदर्भार सर आर्थर कॉनन डॉयल शर्लॉक होम्साचे काणी मस्त वाजीत आशिल्लो तांचो पतेदारो तो वायलिनिस्ट तो फिडलो वादक सो म्हाका आमगेले वैद्यशास्त्रांत हे डिडक्शनाचें एक विज्ञान आसा एक रोग निदानीकरण कशें करचें कशें आमी तें पळोवन सूक्ष्म रितीर पळोवन आयकून ते कशी सोदून काडताची सो ते एक डॉक्टर एक पत्तेदारशी पेशंट रोग येवन कांयपुणी सांगून वता जाल्यार तांतू ते कोयरां भितर आमी कांयपुणी वेंचून तागेले कश्ट संकश्ट कशें म्हूण आमी सोदून काडत तसतना ते पत्तेदाराली एक स्फूर्ती आनी एक म्हगेलो दोस्त आतां अमेरिका आसतो आमगेले बॅचांत स्वर्ण पदक विजेतो डॉक्टर अनुपम अगरवाल म्हणून तागेलो बाप वर्सू आमगेलो प्रोफेसर जावन आशिल्लो आज तो अमेरिका आसा तो वायलीन वादक सो ताणें वायलीन वाजयतना हें एक वाद्य हांवें शिकूं का म्हूण म्हाका मनांत एक कांक्षी जाली एक दिवस हांव सांगलें म्हाका तुका कोण शिकयलेलें म्हूण तो म्हणालो आमगेले रथबिदीन तो रमानंद पै मास्टर आसा तो म्हाका इतले वर्स दाखोवन शिकयता आसता जाल्यार हांव सानपण्यार आराम केला हायस्कुलान तुजी तुका जिके कश्ट जायता ना म्हूण म्हणालो ना वाट न्हय तूं तेन्ना आनी एक 2 जन म्हगेलो वाटो मेळ्ळेची आमगेल्याची सहपाठी म्हूण येता तांणी आमी येताची म्हणून अशी आमी त्याग जन 4 जन वोट करून एकलो सुळेच्या गेले शिष्य आमी त्याग जन रमान मास्टराक गेलींची
थंय वायलिनाचे आणि एक कसं म्हळ्यार वायलिन शिकता शिकताची ह्या फिल्डला अभ्यास जाताना ताजे विशय मस्तकड गमाना कळीत आयलें जाल्यार वायलिन शिकच्याक अनेक कारण हे आसा म्हाका एक हांगा म्हाका एक न्यून्यत आसा आंगांत मस्त्याना विशय गोतना अल्नार नर्व म्हूण आसा अल्नार नर्वाक म्युझिशियन्स नर्व म्हूण सांगताचे वादकाल नर्व म्हूण सांगताचे ह्या शिऱ्याक ते म्हगेलें स्लिपींग म्हळ्यार वयर सकयल वता हे समस्या आशिल्ल्यांक त्या फिडला वयर ग्रीप मेळना म्हाका सर्जरीन शस्त्रचिकित्सांत आसक्त आशिल्ली सो मुखारसून म्हगेलें ग्रीप पाडजेत की म्हूण म्हाका मनांत वायलीन अभ्यास केलो म्हूण जाल्यार म्हगेलें हाता वयलें दाव हाता वयलें आनी उजव हाता वयलें बोव उजव हातान दाव हातान ते फिंगर बोर्डार चलन करतना म्हगेल्या दोनी हातांत ते सामर्थ्य मस्त दीर्घकालाक बळतरी येतालें म्हळ्यार म्हाका म्हगेल्या मनांतूच एक तशें दिसलें ते म्हाका मस्त आजीक म्हाका हात खंयचे शस्त्रक्रिया करतना ते वायलीन अभ्यासा निमित्त ते स्टडीनेस म्हणटा पळय हात हलनाचे विचलीत जायना थंय म्हाका मस्त ताजे सहाय मेळ्ळा म्हणून तुमकां आतांय वायलीन अभ्यास करूंक समय मेळटा की आतां अभ्यास करूंक समय मेळना जाल्यार अपुरू भायर वायलीन पुसूचे स्वल्प मटाक श्रुती करची स्वल्प मटाक बोईंग करचें आसा जाल्यार फूड केल्यार तितलो अभ्यास आतां करूंक जायना कसं जाल्यार म्हळ्यार वृत्ती तशी आसा परिस्थिती तशी आसा समयाचे एक जाल्यार मध्य मध्यम पुरसत कोविड आवळार भितर बशिल्ले तवळे हांव वापस वायलीन भायर तेन्ना म्हगेलें श्रुती बॉक्स येना कशें करचें म्हण जाल्यार इंटरनेट आशिल्लें निमित्त इंटरनेटार म्हाका जाय जाल्यार श्रुती घालून घेवन स्वल्प मटाक श्रुती करून स्वल्प वायलीन अभ्यास केलेलो आसा सो अनुपमान म्हाका मास्टराल्या व्हेलेलो थंय व्हरून म्हाका मास्टराल परिचय मास्टराल विशय स्वल्प उलया मुखार अशीची तुमगेले एक प्रथम वेदिके वयल कार्यक्रम जो उडगास करीत नाही वेदिकेर म्हूण हांवें मस्त कार्यक्रम दिलेलो ना जाल्यार खंय जो कॉलेजा खंयच्या सभेन तूं गृह संगीत अशी म्हगेले पुताल मुंजेवळारी आता आमगेले तबला मास्टर आसा तागेले दुवेल जयदिसा वळारी अशी त्यांनी म्हाका चवथी वळारी अशी पुरा कार्यक्रम म्हणून जायना गृह संगीत त्या मट्टाक आशिल्लें आनी ताच्या पयलीं वयर वचच्याक तितली प्रौढी ना आशिल्ली तशें हांव थंय तांतूं हातूय घालनी तशें म्हण हांव मस्त 7 येनी करूं वचचें न्ही म्हळ्यार म्हाका ते अवकाश ना आनी तितलें समय दिवच्याक मेजन जायनी हांव सानपण्यार शिकता म्हाका स्वल्प चड काम करीत आशिल्लें म्हणून दिसता जाल्यार हांव हें वायलीन अभ्यास शिकवणे आरंभ करतनाची म्हाका 20 वर्स जावन गेल्याची हांव 2 वर्सां MBBS आशिल्लें तेन्ना तुमी एक वेळा फूड केदनगी उलयतना सांगिल्लें एक उडगास म्हाका तुमगेल्या घरा मागशी हितलांत एक रात्री राणी फूल फुलतना ताजी परंबळाक त्या रुख झाडा मूळ बैसून खंयची एक राग नुडसूका वायलीन अंत म्हण तुमके उमेद येवची आशिल्ली म्हण ते मिगेल प्रकार हांव दरबारी कानड नाही रात्री वय अर्धरात्री वय दरबारी म्हळ्यार अर्धरात्री दरबारी येता एक आमी हे फुल्ला प्रपंचाक गेले म्हण जाल्यार ते वृत्ती परत फुल्लांत आमकां पळोवचें मेळटा तशी विंगड खंय मेळना आतां सूर्यकांत फुलयतना ताका एक सकाळचे एक प्रातःकाळी एक ताका एक समय जाय सूर्य जाय तशें आकाश मंगर सांजे रात्री राणी राती जाल्यार ते समयाक कितले चंद कोरून तें फुल्लें न्हू तांगेलें कर्तव्य करून वता प्रकृतीन तूं तशेंच रागाकय एक प्रहर म्हूण आसा हिंदुस्तानी पद्दतीन तूं अमक राग अमके प्रहरांत अमके संदर्भार म्हूण अशी मौसमी राग म्हणून आसाची पावसाळी म्हणचे तशी पुरा आसाची आतां ऋतू बदलावण जातना म्हणचे तसले राग आसाची जाल्यार चडतावती आमी एकाक रागाक एकाक प्रहर म्हूण आसा तशी त्या रात्री राणी फुलतना एक प्रायशः तो राग प्रशस्ती अशी मना आयिल्ली आसा तुमगेले उडगास जेवत म्हणून तुमकां खंयचे राग चड प्रितीच्यो रागू बहुतेक समया वयर हुंदून आसता आता प्रातःकाळी राग म्हणजे जाल्यार भैरव आणि भैरवाचे मस्त प्रकार आसाचे शुद्ध भैरव ते कोमल स्वर ऋषभ आणि गांधारा स्वर भारी खुशी दिवचे राग म्हळ्यार ते सकाळचे प्रातःकाळी कशें जाल्यार म्हळ्यार ते भैरव रागांत आता भैरव राग सकाळी म्हण का म्हळ्यार नियम शास्त्र नियम
जाल्यार भैरव राग केन्नाय म्हणल्यार हम्म, एक निदान दाखोवन उठाना येईल चेडू हम्म, दोळे उज्जून घेवन भायर येता की म्हळ्यार ते प्रातकाल जाल्लो म्हळ्यार एक ते माहोलाचे निर्माण जावचे हा, सामर्थ्य आशिल्लो राग तो हम्म, हम्म, मुख्य जावन ऋषभ गांधार हम्म, सा ग म प ग म ध म्हणताना एक चेडू भायर येयलो की वय. ग म प ग म रे एक प्रातकाळ हम्म, तो त्या तशीच ಸ್ವಲ್ಪ दनपार म्हणताना वृंदावनी सारंग बन बन डुंडन हम्म, सांजे म्हणताना यमुन कल्याण असले शुद्ध कल्याण त्या सायंकाल राग मागीर ताजे नंतर अत्यंत प्रीतीची म्हळ्यार मालकंसूची हम्म, आम्ही बरयलेलं मस्त पद्य पुरा मालकंसांतोंची म्हणलेलं असं गवाय लोकांना आणि म्हणताना कलाविदान म्हणलें हांव बरयलें रोटरी खातीर बरयला तशींचे शींची भजन बरयलेलें आसाची ती पुरो केलो ताका स्वर घालाल तेन्ना मालकंसाक प्रायशा त्या मनांत मालकंसाची एक प्रीत आशिल्ली मी ती वय. त्या सगमदानी स्वराची तांतो समाची बसताची म्हणाले ते कलाविदान ते मागीर वरलेले राग कशी आसाची आतां उदाहरण एक पद विंगड विंगड रागार म्हणून दाखयलेलो आसा आतां आजी भाग्यदा लक्ष्मी बारण हिंदुस्थानी संगीतांत म्हणटाना बिबासर म्हणटाची भाग्यदा लक्ष्मी बारम त्या म्हणटाची जाल्यार आरंभीक हंतेरी जोशीन पंडित भारतरत्न भीमसेन जोशीन तागेले तो तरणाकुंट आसतना ते दुर्गारी म्हणटा आशिल्लींची सो मिगेल अम्माक ते दुर्गाचे प्रयोग तिका भारी प्रितीचे आशिल्लो भाग्यदा लक्ष्मी हा, ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಬಾರಮ್ಮ वय. ನಮ್ಮಮ್ಮ ಸರಮ ಪದಸ ಸೊ ತಾಜಿ ಪ್ರೀತಿ ಆशिल्ली ताजे नंतर दानी म्हणचे आशिल्लें मालगड लोकांना हे बिबासारी वेरे हांव सुख जोर केला म्हणकी भाग्यद लक्ष्मी म्हण जोर करून आपयला वय. ना त्या तांतूय भक्ती रस आसा सो ते प्रायशः मनोरंजन एक म्हण न्हय मोनोट आनी म्हण एकताना ते म्हण ते येता आनी मोडचे खातीर प्रायशः कलाविद तसाल प्रयोग करताचे म्हण खंयचे अंतू आमी ते रसग्राही म्हण जाल्यार मनुष्य तांचो रस पळयत आता पुढे तानसेन पुराय दीपक राग सांगून दिव जळोचो वय पावसाळोचो वय पावसाळोचो मियाकी मलारगी मिया मल्हार वय. वय खंय मिया म्हणत गे हा, ते तानसेनाले कंपोजिशन तशींची मल्हार राग मिराल मल्हार आसा सूरदासाल मल्हार आसा तशी सूर मल्हार म्हणून जोशील केलो बंदिश आसाची चंचंद आसाची सो तशी अनेक प्रकार आसाचे मल्हाराचे जाल्यार मिया मल्हार बहुतेक प्रचलित आशिल्ली मी ती आनी त्या मिया मल्हार म्हणून ते ताजे उज्जो शमन केला म्हण आमी काणे आयकताचे वय. वय. तशींची तानसेनाल पूत बिलास खान म्हण आशिल्ले ताणें तानसेनाल जीव वतना ताणें तोडी बिलास खानी तोडी म्हण वय. वय. त्या मेल्लेल्या जीव करता म्हण ते वापस उठान ते आयकून घेवन ताजे नंतर तानसेन गेल्लो म्हणाले अशी चरित्र सांगताचे मुघल चरित्र सांगताचे वय. फतेहपूर सिकरीन गेल्यार आजी काही तानसेनान बसचे जाग दाखयताचे आमकां वय. जाल्यार हांव सांगचें कशें म्हळ्यार तानसेन जायनातल्या रे मनशान कानसेन जावं का एक दोनी कान वाडोवन घेतली म्हण जाल्यार संगीताक वय. तांत मस्त बरेपण आसा म्हण दिता हाजे विशय उलया संगीता बरेपण म्हण वय. स्वल्प मुखार वतना हाजे विशय उलया स्वल्प तुमकां इश्टात तुमगेलो संगीतकार कोण प्रत्येक आता हिंदुस्थानी पद्धतीन तू घराण म्हण आसाची वय. प्रत्येक घराण्यांत एक दिग्गज आसा वय. आता मेवाती घराण्यांत तो बहुतेक जसराज गेल्ल्याची तेगेले शिश्य संजीव अभ्यंकर आसा म्हाका भारी खूश अभ्यंकरान तांतूय संजीव अभ्यंकर आले हंसध्वनी दक्षिणा जलरी हंसध्वनी पवनपुत्र हनुमान म्हणून तांगेले एक बंदिश आसा मेवाती घराण्याचे एक चापते त्या म्हाका भारी प्रिती राग तशींची किराणा घरान म्हणून सांगतना नांव येवचें जोशील्यांची वय. भारतरत्न भीमसेन जोशील्यांची वय. सो त्या तागेला आवाज तांगेलाय तशीच भीमाला आवाज सो भीमसेन जोशी तशी वरलेले आशिल्लीच म्हणया म्हळ्यार गंगम्म आशिल्ली गंगूबाई हानगल आशिल्ली वय. सो ताजे नंतर भीमसेनाले शिश्याचे माधवगड आशिल्लीची आनी पुरा त्या घराण्यांत तशींचे शेजवान रामपुरे घराण्याचे रशीद खान अशी घराणे ऐकू येता म्हळ्यार ते तांगेले एक छाप आसा तांगेले एक तांचे गोडसाणे आसा चंदाय आसा
एक त्या घराण्याचे तांगेल खानदानी बंदिश म्हणून सांगतात तांगेल खानदान समजावून तशी हेंच तेंच म्हणणे जाल्यार आमी जोशी का वय चड आमी गौरव दिवचो प्रीत दिवची कशाला म्हळ्यार जोशी हांगा आशिल्ल्याची ಸ್ವಲ್ಪ समय मंगळुरांत ते मालगड लोक सांगता आशिल्ले हांव पळयनी जाल्यार आयकलां हांव जोशी पळयतना आनी स्टेजारीच पळयलें फर्स्ट जाल्यार सुर्याक जाल्यार जोश हांगा आशिल्ल्याची व्यंकटरमण देवळा बगलांक आशिल्ले सुमार ते तशें म्हणून सुमार मलगड लोक आजिके सांगता तुमगे गुरून जो पळयला गे तांणी पळयला तेन्ना आतां उदाहरणाक आतां आमगेले म्हगेले मास्टर रमानंद मास्टर रमानंद पै रमानंद पै शिकील कोणाला म्हळ्यार गुलवाडी रत्नाकर भट्टाले गुलवाडी रत्नाकर भट्टाल गुर मुंबईन तूं श्रीधर पार्सेकर म्हणून आशिल्ले व्हड वायलिनिस्ट ते गजाननराव जोशीले शिष्य आमगेले हिंदुस्तानी वायलिन परंपरेंत प्रायशः पितामह म्हणून का जाल्यार जोशी गजानन जोशी नंतर श्रीधर पार्सेकर अद्भुत कलाविद आशिल्ले म्हण आयकलां अद्भुत श्रीधर पार्सेकर वायलिन आजिकय मणिपालांत आमगेले रंग मामास रंग पयले तांगेले आसा म्हूण हांव आयकलां हांवें पळयलां ते म्हाका पार्सेकारांक गेले संगीत आयकुच्याक भाग घेना जाल्यार तांणी आपल्याला वायलिन हांवें वचून पांयपोण आयलास मणिपाला वचून ते रंग पयल्यागी तांगेल्यागी आसा तदनंतर रत्नाकर भट मामाक हांवें पळयलां ना रमान पै केन्नाय तांणी सांगचे आशिल्ले जाल्यार हांवें रेकॉर्डिंग्स आयकलां गयन जोशीले पार्सेकारांक गेले आनी रमन मास्टराले रेकॉर्डिंग्स एकल्याक म्हळ्यार ते गुरु परंपरेनी कशी शिकून घेवन येताची एकल्याक आयकुचें मेळटा ते स्टायल ते वच तांगेलें चलन पुरा हे वादन करची स्टायल इन्स्ट्रुमेंटल स्टायल म्हणून सांगता पळय गायकी स्टायल न्हय इन्स्ट्रुमेंटल तांगेलें तंत्रगारीक तुम्ही एक ऐकलेली एक विस्मरणीय संगीत कचेरी खंयचे उडगास कोण घेवेत पळय तशी एक 2-3 आसा म्हणया एक मस्त वर्स फुडें म्हाका दिसता कांय 35-40 वर्स जावन आसचें पुरो तेन्ना आमगेले बंड्स हॉस्टेला अमृत महोत्सव हे बंड्स हॉस्टेल आसा ते भितर तांगेले हॉलांत 2 दिवसा कार्यक्रम भीमसेन जोशीन दिलेलो तातूंत एक दिवस क्लासिकल शास्त्रीय संगीत आनी हेर दिवस संतवाणी तेन्ना क्लासिकल तांणी बंदिश ह्या दितान ते दीस कार्यक्रम वेळार बैसून गायन जाता आसता ते गुडे गुडे मायक आसात ते येद्राक 2-3 दवरताचे मातशी तानपुराक कोणें शिशु लोक बसता अथवा गुडी आशिल्ल्यांची आनी एक आशिल्ली सो तांणी संगत करताची स्वल्प तागेले वट स्वल्प आलाप काडचे आनी पुरा एक हंतार कशें जालें म्हळ्यार आनी शिष्य आलाप करता आशिल्ल्याची तेन्ना आनी जोशीन कशें गेलें म्हळ्यार येद्र आशिल्ली दोनी मायक अशी उमटायल्या म्हणून उमटा न्हू ते आंगेले 2 जनाले येद्र दवरले मातशी तानपूर मिटून घेवन आशिल्लें आनी म्हणाची म्हूण तांणी म्हणटानाची जोशीन तांगेलो आवाज खंय व्हेलो म्हळ्यार खंय दाखोवन आयक पडटा म्हूण मायक नाशी तेद्दो हॉलांत तेन्ना साक्षात्कार जाल्लो विशय कसो म्हळ्यार स्वर खंयचे अपस्वरांक बुडयतात कशी काळो काशील कडेन उजवाड वतकी उजवाडाक काळो काशील कडेन वचचें जायना तशें जावन ते खंयचे अपस्वर आसल्यार ते नाश स्वरांत नाश जावन वता म्हणून हें एक म्हाका मेळालें शिकवण म्हणून येता एक पाठ म्हणून येता एक विशिश्ट नमुने अनुभव हांव दूर बशिल्लो ते एक अनुभव आनी एक कलाविदाले एक सौजन्य कितलें तें म्हळ्यार कितलें तग्गून बगून तांणी आसताचें म्हळ्यार एक फावटी शिवकुमार शर्मा गेले संतूर वादन तांणी एक राग आरंभ केलो हिंदुस्तानी कशें म्हळ्यार रिहर्सल म्हण अभ्यास करना तांगेले साधनेंतून तांणी प्रस्तूत करचें सो राग को बिठाना म्हण तांणी सांगता राग को ताजें प्रतिपादन करचें एस्टॅब्लिशींग ए रागा म्हण इंग्लिशान सांगताची ते राग बसोवंक तुदूस जाल्यार कारणांतरान ताका कशें की मना हीत दिसनी त्या रागाक पांयपोण विनम्रतेन आजमेजान जायना म्हण क्षमा याचनशी म्हळ्यार रागांत कशी फुडली फावटी आमी कर्मयोग पळयल की ह्या फावटी तांगेलें तें शिष्यत्व आनी ते संगिता प्रती तांकां आसचें एक ही आराधना भाव म्हूण सांगता
दही करून मागीर ताजे नंतर श्रोत्रगणा काय हय चूकी मागून मुखार आनी खंयची कचेरी लाग जाल म्हणया त्या विशय विंगड जाल्यार तितले तांगे लागी ताजे विशय भक्ती आसा म्हणून सांगता गौरवा पशी भक्ती आसा हय तितली आनी भक्ती तांकां हर एक कचेरी तांची एक परीक्षेची ती परीक्षा ताका एक चंद विशय सांगता ताणी हे खंयचे कलाविदान खंयचे दिग्गजान सांगेल म्हण म्हाका उडग आसना संगीतांत कशें म्हळ्यार सुरवेक दीक्षा ताजे नंतर रियाज शिक्षण हय मागीर प्रत्येक परीक्षा सो तशी दीक्षा शिक्षा आनी परीक्षा आं आमकां बहुतेक लोकांक आमकां समज दीक्षा मेळना हय ताजे नंतर शिक्षा कचेरी करची म्हळ्यार ती परीक्षाची तुमी आतां दीक्ष म्हणटना म्हाका परत आमी रमानंद पै मामाल्याक वच्चा म्हण दिसता तुमकां तांणी दिल्लेली दीक्ष कशी आशिल्ली वय रमानंद मास्टरान आमी त्याग जन गेलीच ते त्याग जन आमी गेलो दोग जन आमी गेले क्लासमेट्स म्हणून तांगे गेलो गेलींच रमानंद मास्टर टास्क मास्टर कडक तो तागेले की अर्धमर्ध शिकोवचे प्रश्न ना ताणें कशें केलें म्हळ्यार आमकां वायलीन दिलें सूर्य दिवस न्हू तो वायलीन घेवन बस तुका कशी 1 घंटो कशी बसची पॉस्चर कशी म्हणून आनी तो भायर गेलो हांव एक अर्द घंट सुण येता खंय बीन एकडे तेकडे आलचें दोलचें मालवची बरोबर पळयलें म्हण जाल्यार रे तुमी पांय दाखोवन येवं का म्हण नामे गेले सो ते दीस अर्द मुक्काल घंट नंतर आयलो तो खंयची दूर दाखोवन पळयत आशिल्लो खंडीन दाखोवन की बागलां दाखोवन तद नंतर आज दाखोवन तुमकां बोईंग रे सो ते चारी तंतये वयरी बो लावच्यो ते बो लावचे एका लागना अशी बो लावच्यो ताजे नंतर 2 स्ट्रिंगांक लागून बोय त्या पुरा नंतर वयल टेक्नीक सो एका लागना अशी वयर वचचे सकाळी वचचे सो ते श्रुती कशी म्हळ्यार तेन्ना पासा श्रुती जी स्ट्रिंगार आमकां प मेळटा मंद्र सप्तकाचे मागीर तार सप्तकांत वापस स मेळटा पा सा सो पदानिसा सरिगम पदानिसा सरिगम तशें वता ताजे नंतर वयर वचत म्हणे सो हें अशें म्हूण 1 वार बो लावच्यो 5 दिवस एकलो पांय पळोवन मास्टरा लागी आशिर्वाद घेवन आनी म्हगेलो वाट हांव पळयत मास्टरा म्हणून गेलो ताच्यान जाय न्ही सांजे बसून 1 घंटो बो करचें म्हळ्यार किडी रणशी म्हूण सांगता पळय आमचे गेल्या भाशेन किडी रणचे वयर वचचे सकाळ वचचे वयर वचचे सकाळ वचचे 1 वार नंतर आनी एकलोय मास्टरालो पांय सोदूच लागलो मास्टरा तुगेले पांय तूं दाका येद्दरा केले म्हण जाल्यार रे तुगेले म्हगेले दोनी हातान तुका पांय पळोवन म्हाकाय तूं हांगा दाखोवन पेटोवन दी कळ्ळां हांव म्हगेलो वाट पळयता म्हणून 2 विकेट पडली ते 2 विकेट पडले हांव बाक जालो म्हगेले बोईंग रब्बना कळ्ळें ताणें म्हाका मस्त परीक्षा केली ओ कितले आसा म्हूण तो आखेरी एक दीस म्हणलो वय रे तूं म्हगेले पांय तांडीच शिवाय म्हगेले पांय धरची दिसना तूं म्हणून ताणें म्हाका टॉंट मारलें तशें न्हय मास्टरा आतां हें म्हगेलें बोईंग समज की आनी 1 म्हयनो बोईंग कर म्हूण ताका कशें दिसलें की ना रे तुका हात दाखोवन स्वर शिकयता तेन्ना ना आनी 1-2 दिवस हांव बोईंग कर मास्टर म्हणून ताणें लेखलें हें खंयचे नमुन्याचें नमून हो म्हूण जायत तुका हांव स्वर शिकयता स्वराभ्यास करी ताजे नंतर बोईंग अभ्यास हितून करका जाल्यार तांचो विशय हांव तुका सांगता वता अशें सरगम शिकयलें तेन्ना कशें म्हळ्यार आरंभारी मध्य सप्तक मात्र मंद्र सप्तकाचे आनी तार सप्तकाचे शिकवण ना सरेगम पदनिसा शुद्ध स्वर सो सरेगम पदनिसा सानी दप मागीर मागीर एकाची स्वरालंकार स्वरगोपर अशी जालें मागीर सारे गा रे गम पाम गेल पुरा दक्षिणादीन वरसेಗಳು म्हणतात सरळ वरसेಗಳು जंटी वरसेಗಳು सा गा रे म गा म त्या म्हणटाने एक संतोष ताणी मागीर एक तानपूर लावचें अथवा एक श्रुतीची बॉक्स थंय श्रुती पॅट दवरची तेन्ना कळत आशिल्लें वयलो हातूंत तेंचो रिड्स अथवा
फ्रेट्स नाची पट्टी नाची स्वराचे अन्वेषण करून चुका हा हा त्यांनी लेखलं या वाद्याची वाहिले ना सिद्धी जल म्हणजेला रे स्वर सिद्धी जल म्हणक्याची म्हणाल त्यातने एक 3 महिने लागले म्हाका हा हा समसरा ऋषभ कंचे गांधार कंचे मध्यम कंचे पंचम कंचे म्हणूच्या मागीर तांतू एक उपगणी अथवा बेजार म्हणना कंचेची सारे सारे गा रेगा मा गा ह्या जाल्यार हांव घंट कटल्यान मारता आशिल्लो संतोशार मारता आशिल्लो आनी एक कसं म्हळ्यार हांव आरंभारी सांगला हा तू घट्ट जाव का म्हणाला संगीता नाही मी काम आणतो तशें आनी अभ्यास म्हाका तालीम मेळटाची हा तू भरपूर आतां काही अभ्यास मेळ्ळो हे आरंभाचे तागेले रमन मास्टर क्रम कशें म्हळ्यार ताका भोवतेक म्हाका गोत आशिल्लो प्रकार ताका मस्त हे आमगेलें फॉर्मल एज्युकेशन म्हण सांगता इस्कुलांनी वचून शिकील मनीस न्हय तो म्हाका प्रायशा हायस्कूल थंय पावनासच्या पुरो ताणें स्वता देवनागरी शिकून काणो भातखंडेल ते क्रमिक पुस्तक असायची हिंदुस्थानी पद्धतीचे भातखंडेले तें कन्नडान बरोवन नोटेशन बहुतेक 100 वयर पावणशी रागाचे नोटेशन तागेली आशिल्लींची तागेले नोट आशिल्लींची तांतूं प्रत्येकाचे राग परिचयो ताजे लक्षण गीता मागीर सर्गम गत्त मागीर चीज मागीर ताजी तान संग्रह इतले सगळे सो म्हणटा तागेली एक नोटबुक घेवन आयल म्हणजे घर लागी एक 6 महिन्या पुरते 6 महिन्याक ताजी सिद्धी जावका तदनंतर तशी म्हाका आरंभार ताणें भूपाल रागारी आरंभ केलेलो नंतर यमन शिकयलें नंतर मागीर वरला थाट राग थाट राग तेन्ना तागेले त्या शिकवणेन तूं ओमकारान दाखोवन नाद नादान दाखोवन श्रुती ते श्रुतीन दाखोवन स्वर स्वरान दाखोवन थाटान दाखोवन राग अशी ते कशी क्लासिकल म्युझिक अथवा शास्त्रीय संगीत ते उपजून घेवन येता कशी आमगेले प्रपंचूच आमगेले सृश्टीची नादमय म्हणून हाजे अनुभव ते आरंभीक अंतर ताणें दिल्लो आसा ताका हात जुडसुका तागेले म्हणकी मास्टर नाचे आजी तागेले शिकील केलो लोक आजी हांव सांगिल्ले विशय खंडिताची खरेच म्हूण सांगतालो आसाची तांकां हाण राबय जाल्यार आता रमानंद पै मम्माले म्हळ्यार मास्टराले विशय तुमी सांगले जाल्यार आत्तां चेडू आमी आतां हे टीव्हीन तनी रियलिटी शो अंतू तंतू येद्देसान उपजेतनाची इतले लायक कोण ती चेडू पद म्हणटाची तांणी परेश तांकां असल गुरू मेळ्ळो गी आनी तांणी अशी संगीत अभ्यास केला गी नाही तांकां एक पूर्वजन्माचे कांय पूण एक संस्कार की कसो म्हूण दिसता तुमकां नाही हे बहुतेक म्हाका दिसता हे आमी कशें म्हणटाची पूर्वजन्मा सुकृत म्हणून का एक दोनीचे ते आजन्म सामर्थ्य असतं केलो चेडवांक आता संगीता क्षेत्र मात्र नाही आता चित्रलेखन गेम्स खेळांत क्रीडेंत तुवें ते एक चेडा पळयतनाची ताका ते एका हातान बॅट धरची स्टायल सो ह्या कशें म्हणटा म्हळ्यार एक स्वाभावीक तांगेलांत एक सामर्थ्य आसता ताजी ओटोची दैवदत्त म्हणून सांगताची ते प्रायशा आसच्या पुरो आमगेले मास्टर केन्नाय म्हणटा आशिल्लेची प्रत्येक शिकोवच्या जायना हांव शिकयना प्रत्येक विशय जाल्यार ह्या पुरो विशय घेवन हांव वापस येता म्हणून हे रमन मास्टरान पदे पदे सांगचे आशिल्ले आनी एक जन्म आस म्हण जाल्यार हांव पुरो घेवन येता म्हणून प्रायशा म्हाका दिसता मस्त लोक ते हे घेवन येताचे आता हंतू कशें म्हळ्यार स्वामी विवेकानंदान हाजे एक अनुभव दिलेलो आसा एक डेमॉन्स्ट्रेशन दिलेलो आसा कशें म्हळ्यार स्वामी विवेकानंदान एक उत्तर आसा ईच सोल इज पोटेन्शियली डिवायन इट इज अप टू अस टू मॅनिफेस्ट दिस डिविनिटी म्हणून सो प्रायशा ते संगीत आसता ते संगीत आता आमी एक सुभाषित सांगले षड्जम वदति मयूरो म्हणून ते संगीत आमगेले अंत आसता जाल्यार आमी बीस्ट अन टू मॅन अन टू गॉड म्हणून ऑर गॉडलीनेस ते 2 स्टेपार वचूं का तशेंच प्रायशा ते आशिल्ले जागृत जल म्हण जाल्यार ते जागृत जेतना सनप्रायर जागृत जल म्हण जाल्यार तो आमकां अद्भुत कलाविद थंय दिसता ते कलाविदाक स्वल्प मदत मेळ म्हण जाल्यार सहकार आनी स्वल्प बेंबल मेळ म्हण जाल्यार तो व्हड कलाविद जावचे पुरो तशी म्हणून कसले संगीता तालीम नातिले
पद म्हणटा अशी संगीताचे संगीत म्हणटा संगीतकार असायची तशी पळोवचें गेलें म्हणजे जाल्यार किशोर कुमार वय ताणें ताका कसले तालीम मेळ्ळेली ना वय तशींच KL सैगल कसले संगीताचे गंधगाळ ना अशी तांणी ताजे अर्थ कसो म्हळ्यार ते सुप्तावस्थेंत आसता वय कशी प्राण्यांक एक स्वर दिला की देवान आतां मयुराक षड्ज तशींच गोरवांक अथवा वृषभाक गांधार स्वर म्हणालो मागीर हाका बोकडेक गांधार तशींच क्रौंच पक्षीक प्रौंच पक्षी म्हळ्यार पौराणीक पक्षी मध्यम तशींच कोगुळ पंचमध्वनी म्हणटाची पंचमದಲ್ಲಿ ಹಾಡಿತು ಕೋಗಿಲೆ म्हणून वय तशींच घोड्याक धा दैवत म्हळ्यार तें वजन प्रायशा त्या घोड्यान लाग मारतना तें म्हाका दिसता ते स्वर तांत आसाची म्हणून ते कितें सांगता म्हळ्यार अनेक विशय आसा तशींच निषाद हस्त्याचे तें विज्ञानांत ताजे विशयांत ताजे विशय कसले जी संशय ना म्हणून ते प्रमाणीकरण केलेलो विशय आतां रमानंद मास्टरान वयलिनारी बो गश्टितना आमी गश्टितना ताणें सांगचें पळय वयर वच ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ गश्टी अराबाई म्हणालो पेंटान तो कारा हॉर्न ताजे आवाज येतना पेपे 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 ह्या खंयचे स्वर म्हणून काका काका त्या खंयचे स्वर म्हणून तांत स्वरज्ञान दिवचे ताणें प्रयत्न केला तशी तो एक अद्भुत मास्टर स्वरज्ञान म्हणटना हें म्हाका रमानंद मास्टरान सांगिल्लें हांगा आमगेल्या कोड्याल पेंटान ताजी मलगड मनशां आसाची देवरायल बापूस माधवकीन मामा आसाची वय वय तुमकां गोतशें पळय वय तांणी मस्त त्रास घेवन जोशी मम्मांक आनी पर हांगा हाडून कचेरी करून आरंभीक अंतारी मस्त सहकार पुरा बेंबल दिलेलो आसा तांकां प्रायशा गोतशें पळय एक दिवस आमगेल्या रथबिदी पेंटान तुमच्या देवस्थानाक की खंय म्हणून गोत जोशी तानपुरा श्रुतींत आशिल्लें काय जाल्यार श्रुती लागतना भीमसेन जोशी भीमसेन जोशी तेन्ना एकल्यान एक चेरडान वचून एक सांजे पोरान वचून थंय एक ट्यूबलायट आशिल्लें त्या ट्यूबलायट वाडवायलें काय तेमकां त्या ट्यूबलायटांत फुडें एक तांत दाखोवन एक गुयी म्हण एक आवाज येता वय तें बाद दिता आशिल्लें तक्षण जोशीक अत्यंत आनंद जावन त्या चेरडा पोटोन घेवन तूं सिक्का म्हणना चेरडा तुगे लागीं तें ज्ञान नादच तुगे लागीं म्हणून सो तशी ह्या प्रपंचाची वय आमगेल्या सृश्टीची नादमय म्हळ्यार फुलयतना एक स्वर आसा वय जाल्यार हे सप्तस्वर एक जिवीक एक स्वर देवान दिल्या वय मनुष्याक साधन करचें सामर्थ्य दिलां तशें म्हण आमी जाल्ले कुठले बेबी क्रायड इमिडिएटली म्हण जाल्ले कुठले आमी केसेटान दाखल जाता जाल्यार ते रडप बरी रडप जायनाशी ते संगीत जावका म्हण जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ ಮಟ್ಟ ಸಂಸಾರ जावका ಸ್ವಲ್ಪ तरबेत जावका ಸ್ವಲ್ಪ अवकाश मेळका आज चेडवांक सान चेडवांक आतां प्रायशाचे आमगेले सणपणेर चेडवां आशिल्लीं की तांकां खंय अवकाश मेळ्ळा इतले टीव्ही इतले रियालिटी शो खंय आशिल्लीं तेन्ना सो प्रायशा अवकाश मेळ्ळा जाल्यार तांणी म्हणटा आशिल्लींची तांकां प्रायशा अशें आज आमकां दिसतात तांणी आज हे सामाजीक जालताणांत कसले विशय म्हणल्यार आमी न्यूयॉर्क थंय पोव गडी भितरी ते पुढे अवकाश नाशिल्लो ते अवकाशांत वंचीत आशिल्ले म्हण दिसता तशें म्हूण हांवें मस्त छंद म्हणटाले मस्त आशिल्लेच आमगेले आमी हायस्कुला आसतना जाल्यार तांकां कसले अवकाश मेळ्ळी तशी थंय पुल्ल्यान बावन गेली ती आतां तुमकां संगीताची पुराय ताजे भायर भित्त वयल संगती पुरा गुत आसा तुम्ही हांतूच चड म्हळ्यार तुमकां तुमगेले वैद्यकीय वृत्तींत इतली व्यस्त जाले की तुमकां भोवशा चड अभ्यास करूंक समय मेळनाशी आशा पुरो तुम्ही वैद्य न्हय जाल्यार तुम्ही एक लायक एक वयल उंचले दर्जाचे एक वायलीन वादक जाता आशिल्ले की कशी ना त्या धैर्य म्हाका खंडित ना कशें जाल्यार तितले हांव श्रद्धेन त्या वाद्याक हांव त्या म्हगेले श्रद्धा दिलेलो ना आनी तशें जाल्यार रियाज हांव केलेलो ना अभ्यास केलेलो ना खंयच्यो व्यक्तीन त्या वाद्या सेव केलें म्हण जाल्यार श्रद्धेन ताजे वटू साधन केलें म्हण जाल्यार तो वयल दर्जेक खंडितकय पावता केलो व्हड व्हड दिग्गज कसो सांगता म्हळ्यार मस्त साधन केलो लोक सांगता म्हळ्यार एक सादो सब जितो घे म्हणून एक शिकल्यार एक राग सम शिकलो म्हणजे आतां पुरा स्वर ताजें साधन जालें म्हण जाल्यार मागीर राग प्रतिपादन कश्ट जायना मागीर कशीं जाल्यार वच्चे येता मुखार वच्चे येता म्हणून जाल्यार दिसाक 4-5 राग एका फावटी शिकली म्हण जाल्यार ते चवचव बाद जाता म्हणून तशें जावन आनी तूं साधन मुख्य
मी जनजत जायश नाशिल्लें कित्याक म्हळ्यार हांव त्या तितले श्रद्धेन काम करनी श्रद्धेन कोणेंय कसं करताची श्रद्धावान लभते ज्ञानम म्हणून श्रद्धेन कसं केल्यार साधन जाता मनुष्य जाय जाल्यार 3 विशय एक कसं म्हळ्यार विश्वास जावका दोनीच कसं म्हळ्यार तागे लागीं सहनाशक्ती जावका आनी तिसरो विशय कसं म्हळ्यार समय दिवका ताका आपण ते काम करता हांव सहनेन ताजे विशयान घोळता म्हळ्यार आसल्यार आनी ताका तितलेच समय दिल म्हूण जाल्यार खंडीत कोणय व्हड गवय जावेत कलावत जावेत त्या खंडीत कशें लायका म्हळ्यार जोशील जिवनांतूंची एक प्रायशा तांकां पुरा ते तांगेलें आशिल्लें की कशें की आजन्म आशिल्लें दिसता ना म्हणूं जायना ताजे वटू गजेश केसरी नाम केसरी योग जावका आतां कलाविद मस्त आशिल्लेच ते जोशीले येता आनी नंतर ते गजकेसरी नामकेश्वरी योगा विशय ते ज्योतिष योगा विशय उलोवता तांकां भीमसेन जोशी अमजद अली खानाल बापायल ಒಟ್ಟು 1 ವರ್ಷ ರಾಗ ಮಾರ್ವ ಅಭ್ಯಾಸ केलेलो ते इतिहास आसा काही वचून 1 वर्ष राबून त्या म्युनिसिपालिटीचे पायपा त्या नळाचे उद्दा पिवन पट्टा नाशी 1 वर्ष म्हळ्यार ते साधन आशिल्लें कितले ताजे तांकां त्रास घेतल्याचे तांकां वावंट काडल्याचे म्हण एक तशींची मंगळुरांत आमगेले रमानंद मास्टर ओटूची म्हळ्यार तांकां ते ह्या मालगडे मंगेशनाथ गोवेकर म्हण एक आशिल्लेचे अद्भुत कलाविद म्हण हांव आयकलां हांव पळयनी दोळ्यान मालगड लोक सांगता तांगेलो मस्त संग्रह आशिल्लो आनी एक विशिश्ट नमुन्याचे एक संगीतज्ञ म्हूण हिंदुस्तानींत जाल्यार आजी हांकां दोग जाणांक रमान मास्टर जायत अथवा मंगेशराव गोवेकार जायत आयकला लागोतच तांगेलो विद्वत कितलो आशिल्लो म्हूण तांकां गजकेसरी नामकेसरी योग नातिल्ले निमित्त तांच्यान 2 मुखाल संपादन करूं जाय न्ही तांकां कशें व्हड नांवय मेळ्ळें जाल्यार संगीता विशय ज्ञान आशिल्लें कोणेंय तांगेलें आयकलां म्हूण जाल्यार तांकां आजीकय ते प्रातस्मरणीय तांकां पांय पडटाचे तितली विद्वत तांगेली आशिल्ली आतां तुमकां तुमी व्हड एक वायलीन वादक जावन तुमी चड प्रयत्न घालूं जाय न्ही म्हूण म्हणाले जाल्यार तुमगेली व्यस्त जाल्लेली वैद्यकीय जिवना मध्ये एक वायलीन वादनांत तसली एक विद्य तुमगेल्या हाता आशिल्ले निमित्त तुमकां ते एक वर अशी केन्नाय दिशिल्ली आसा गी खंडित हांव आजीकय आतां शस्त्रक्रिया करतना शस्त्रचिकित्सा वेळार आतां वायलीनाक कसं म्हळ्यार हें किरंगुले बोट ते बलिश्ट जाता आमगेले म स्वर ते हांगा मेळटाची ह्या बोटा मेळटाची मध्यमिकाक हें कनिश्टिका हें मध्यमिका हें अनामिका अनामिकांत स रे ग म हें उंगुष्ट मस्त कामना ताजे नंतर वैल स्वरा वतना अज्जन एक पेट दिवचें आसा सो हें बोट गट्ट जाता हें बोट गट्ट जालें म्हण जाल्यार खंयचे व्यक्तीक तो एक व्हड कुशलकर्मी जाता नाजूक कामांत हात हालनाचे हातान कंपन जायना कंपन म्हळ्यार कळना सो ह्या बोटाक मस्त सामर्थ्य मेळटा तशीं तें एक म्हाका दिसता एक व्यायामाची हे व्यायाम कशें म्हळ्यार आनी एक ध्यान आसा आनी एक हाताक काम आसा मना काम आसा ताजे वट हृदय मेळ्ळें म्हण जाल्यार तें संयोजन परिपूर्ण जाता हाजेन मस्त लाभ म्हाका मेळ्ळा सर्जन जावन घेवन शस्त्रचिकित्सक जावन घेवन म्हाका मस्त लाभ मेळ्ळा दोनी विशय कसा वायलीन शिकयता म्हळ्यार सहनाशक्ती 1-2 दिवस येवची विधी न्हय रावणाल कळगती कूर्म वाद्य म्हणटा आशिल्ली काका आतां वायलीन पळयलें म्हण जाल्यार ती उमती घाल म्हण जाल्यार तें एक कूर्म कासोशी कूर्म वाद्य म्हणून सो रावण वाजीत आशिल्लें काय रावणाक गोतनातील विद्य ना म्हणून जाल्यार कसं की प्रारब्धान वायट जालो तो खळ जालो खळनायक जालो म्हणून सो ताण वाजीत तें एक वाद्यांत आमकां सहनाशक्ती वाडटा ते स्वर साधनेन ते म्हळ्यार कश्ट आसता तेन्ना खंयचे आमी अध्ययन करतना म्हाका वायलीन हातां येता वायलीन अभ्यास येता म्हगेलें अध्ययनशीलता वाडली हांव खंयचेय विशय वाजयतना 2, 3, 4 पाटी वाजोवचे आनी ते स्वर शुद्धतेक मस्त म्हत्व आसा ना म्हणजे जाल्यार अपस्वर तांतूं चूर आगोळ एकड तेकड जालें म्हणजे जाल्यार अपस्वर जाले ते स्वर शुद्धते येतना ताजे वट आपणीतल्याक वरलें कशेंय अध्ययन केल्यार
ते आम्ही अचूकट जाऊन अध्ययन करका श्रद्धेन करका परत परत ताजे अभ्यास करका तशी खंयचे आता एक कसलो विषय वाजलो वैद्य विषय वाजलो ते मनन करचे ते श्रवण करून मनन करचे ताजे आस्वादन करचे हाका पुरा संगीत मस्त सहाय दिता म्हणून हांव आजी घंटाक अशें सांगता खंयचे चरडाना बरी कानसेन जायनाशी तानसेन जावका म्हणना वय ಸ್ವಲ್ಪ संगीत अभ्यास केलो म्हण जाल्यार वय तो मनुष्य जाता ते हाका अपवाद जावन सुरवे सांगेल सुभाषित पळय वय हय साक्षात पशु आशिल्लो तो साक्षात नरह जाता वय मानव जाता वय तशी स्वामी विवेकानंदान सांगेल ते डिविनिटी वय ताज्यान मॅनिफेस्ट करून जायत म्हणाल विशयांत संशय ना आता तुम्ही मस्त रेडिओ संगीत कचेरी पुरा आयकल्यांची बहुशा तुम्ही एक रेग्युलर एक श्रोत्र तुम्ही वय. आकाशवाणीचे तुम्ही एक संगीत कचेरींतू कसले इष्ट पावचे म्हळ्यार तुम्ही अपेक्षा पावचे विषय कसलो एक संगीत कचेरींतू तुमकां कसं जाव का म्हणजे हे अत्यंत कष्ट प्रश्न म्हणून दिसता म्हाका कष्टाचे एक संगीत कचेरेंतू आम्ही दोन विषय आम्ही बहुतेक श्रोत्रगण कसं करता म्हळ्यार एक बंदिश आमकां गोत्तशील बंदिश आयकुचें मेळ्ळ्यार मनाक खुशी संतृप्ती आनंद जाता कशी म्हण सांगता आमकां एक इश्टाय कसले पदार्थ आसता आता बिब्या उपकारी म्हण आता आमचे गेले बिब्या उपकारी आसा ಸ್ವಲ್ಪ दिवस नंतर वापस बिब्या उपकारी मेळटा तेन्ना आमकां ताजे उपगणे आसना वापस आमकां खुशी जाता कितले फाटी वाडल्यार नाक म्हण दिसना एक तो आमकां गोत्तशील राग आता आमकां गोत्तशील बंदिश आमी प्रीत करची बंदिश आनी एक कांय पूण शिकचे मेळटा तांतू म्हणून एक अप्रचलित राग दवरले म्हण जाल्यार अथवा एक वादकान एक धून वाजयले आता मामूली आमी आयकुचे मेळचे धुनाचे कशें न्ही एक विंगड विषय नवीन विषय मेळचे ही दोन विषय ताजे नंतर प्रत्येक वाद्य जेव्हा गायक जे तांतू तांगेली एक छाप आसता आमी कसं म्हणटा म्हळ्यार एक असलपण म्हणून सांगताची ओरिजिनॅलिटी म्हणून सांगताची ते प्रत्येकल्यान ते आमी केन्नाय कान दितना आतां एक राजन शाजन मिश्रान पद म्हणचे एक नमुनो जोशील एक गायन विंगड रशीद खानाले तशींची हे रविवासरीय कार्यक्रमांत ए प्लस आर्टिस्टा नंतर मस्त लोक आयकुचे मेळटा तेन्ना प्रत्येकल्याला आवाज प्रत्येकल्या स्वरांत आमकां एक कशें की नवेंच पळयल्या म्हणून एक अनुभव जाता सो हे तीन विशय एक आमकां प्रीत आशिल्लें आयकुचें मेळका दोनींची कशें न्ही शिकचें मेळका आनी एक हांव सांगचें तांत एक असलपण तें जावका हे तीन मेळ म्हणजे जाल्यार ते कचेरी गेल्ल्याक ताका एक सार्थक्य ताका एक जिवा एक हरोशी म्हाका शेतना आनी कशें की लायक अनुभव जाल्लो म्हणून तो म्हाका शेता अशी जाता तशें म्हणून केलो संगीतज्ञां विशीं अपवाद आसा तांणी म्हणलेलें म्हणटाची म्हणून अप्रचलित राग मनाची म्हणून जाल्यार तांणी तांतू ही वैविध्य दाखयताची त्याच्यावर प्रतिपटी आता आमी केन्नाय सांगच्यात एक विद्वत्तशील मनशान एक पाठ केलो म्हणजे जाल्यार सब विषय तोच आसचा बरो 1000 पाटी पाठ करतना 1000 नमुने विचार मेळटात तशी तेंची अमून कल्याण एक 100 पाट आयकल्यार तेज कलावे जाले नवो नवो विषय नवे नवे प्रयोग मेळटाचे पण तांणी साधनेरी आसताची त्या मात्र आमी कान दिवका आनी मन लागका म्हणून तितलेंच आता सुरवेपुरा आमी वेदी वयले कार्यक्रमाचे चड पळयलेले म्हळ्यार फुडें आमगे मालगड्यांनी मागीर रेडिओर आयकूं मेळ्ळें मागीर दूरदर्शनांत मेळ्ळो सुरजा दूरदर्शन म्हळ्यार पुराय टीव्ही दुसरे चॅनल पुरांत तांतू बद्दल जावन तुमकां आनंद दिवचे खंयचे हे म्हणचे म्हळ्यार संगीत आयकतना हे हांतू टीव्ही माध्यमा मुखांतर पळयतना वग्गी एक फेटीग म्हळ्यार एक हे अशी उपगणशी येवचे चान्स आसा गी नाही बरी खान्ना मात्र आयकू जावचे आशिल्लें रेडिओ संगीत चड खुशी दितगी नाही वेदी वैरी तेच सुचे नवीन एक शोध अशी ते प्रकट जाता म्हळ्यार परीक्षा म्हणके त्या एक पंडित एक हे आमगेले मणिपालचे रंगपै मामान सांगिल्लें एक संदर्भार कशेचेर म्हळ्यार रेकॉर्डिंग करूं सोनाशिल्लें ध्वनी मुद्रण करूं सोनाशिल्लें
तांगेले विषय कसं म्हणता तांणी सांगितलं कसं म्हणल्यार आमी खंयची की एक HM की हांगा की आमी आमगेले रॉयल्टी तांणी दिताची त्याच्यावर तांकां मात्र आमी ध्वनी मुद्रण करचें सरताची कचेरी वेळार आमी ध्वनी मुद्रण अशें म्हूण हें आकाशवाणींत हें घालूं जायना हें पळय सो त्या एक संदर्भार हांकां कोणाक रविशंकर पंडित रविशंकरजींक सांगिल्लें न्ही आमी एक ध्वनी मुद्रण करताची तुमी सोड काम जायत कराची जाल्यार कसले खातीर म्हूण न्ही तुमकां फाय न्ही ते आमी तुमी कसले वाणिज्या खातीर ते उपयोग करूं नजे ना कमर्शियल पर्पसाक वाणिज्या खातीर उपयोग करनाचे न्ही कसले म्हळ्यार फाय तुमगेले कचेरी तुमकां ताजी एक रेकॉर्डिंग जाय म्हूण दिसचें पुरो अशें हांवें वादन कर न्ही जाय तशें जाल्यार म्हाका ते ध्वनी मुद्रण करून म्हाका दिवका म्हूण आनी कोर न्हू ताका पवयलें भौशा त्या टायमार मस्त विशयान पुरो अनवाळपण आशिल्लें आनी एक सांगिल्लें एक उतरां चुकन आशिल्लीं ताका ते पवयलें जाल्यार ते तुमी सांगलें म्हणक्याची एक लायव्ह कचेरीन तूं ते प्रतिपटी आमकां ते कशें म्हळ्यार फ्रिज्जान दवर न्हू खून कोर न्हू वपास वाडची वाडप आनी आम्मान गरल्या पावल कुडले एक पण्ण घालल आसना ते अळसान देवप कर कसन ते ताजी रुची विंगडी लायव्ह म्हळ्यार लायव्हची ते येद्रा वेदी आशिल्ले कार्यक्रमाक जाल्यार वेदी दूर जावन घेवन आमगेले श्रोत्रगण व्हड सबजल म्हण जाल्यार तांत ते मागीर कर्कश जावची साध्यता आसा दुनीची कशी म्हळ्यार आमगेले दूरदर्शनान तूं कलाविदांक मुख्य आमकां कशें म्हळ्यार आकाशवाणीचे तुमगेले आयकुचे आनी वाद्य संगीतांक तांकां तंत्रगारितेचे ताजे अभ्यास आशिल्ले निमित्त आसक्त आशिल्ले निमित्त ती बट्ट कशी वताची खंय पावताची म्हणून ताजी कितलीकूय लोक दुर्बीन घेवन येवन पळयताची जाल्यार आज दूरदर्शन कसं करता म्हळ्यार ताजेरीची फोकस करून दाखयता झूम कोर न्हू ते आतां मुवमेंट दाखयताची जाल्यार पुरा दाखयनाची ते आतांचे मुवमेंट चलन तेवूय मुख्य तें थंय पळोवचें मेळटा आकाशवाणींत कान मात्र लावका जाता कान मात्र लावन आयकूं येता ताजें एक चंदाय ताजें स्थान आसा जाल्यार आज कसं जाला म्हळ्यार खंयचो कार्यक्रम रेकॉर्ड करून आतां आमगेले जे युट्यूब वाहिनी आज रेकॉर्ड करून कितले जाय तितले मात्र आयकून मागीर जाय जाल्यार वाडवात तसा परिस्थिती आज आसा तशीच आमी रेकॉर्ड करून प्रोग्राम मागीर आयकूं येता तशें जावन प्रत्येकाक ताजें जाल्यार एक कसं म्हळ्यार एक शिस्तान आयकलेले वेदीर जलाल कचेरीक एक समान आनी एक कार्यक्रम ना म्हूण म्हाका दिसता जाल्यार हे आत्ताची हे ऑर्केस्ट्रा टायपानी आसना तांतू पुराय अनगत्य मस्त वाद्य भरचे भयंकर शब्द मालिन्य करचे हाजे बद्दल पर कशें दिसता तुमकां न्ही आतां म्युजीक वचून आतां फुडें खंयचे एक ध्वनी मुद्रण म्हळ्यार खंय चुकल्यार तें पद वापस म्हणका सगळे वापस ताजें ध्वनी मुद्रण जावका तुमकां कोता सावंड इंजिनियरींग नाशिल्लें आकाशवाणीन तुमी ध्वनी मुद्रण करता चुकून गेला मस्त चुकले म्हण जाल्यार मात ते वदी म्हणून ते अवकाश नाशिल्लो आज कसं जाला म्हळ्यार संगीता पशी चड टेक्नॉलॉजी तंत्रगारी चड जाल्या आनी प्रत्येक आतां काउंटर मेलडी नवे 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 तांगेले प्रयोग तशी ताका एक श्रोत्रगणाक आयकतले आसाची ना म्हणना मागीर कशें म्हळ्यार खंय गेल्यार आखेरेक आसचे सप्तस्वराची त्या तांतू ताजे छंद आसा ना म्हूण जायना जाल्यार तांतू सोदूंक जाता आनी तूं आमकां तें एश्योर्ड म्हूण सांगताची एक लायक कलाविदाल कचेरी म्हळ्यार तें आमकां तितलें मेळटा आनी एक क्वेश्चन निमगीता आतां हे वैद्यकीय हांतू रोग निदान करचे पद्दतीन तूं संगीत एक या चिकित्सक एक विधान म्हळें एक नवे प्रयोग जाता असं म्हण आयकलें हांवें हें कशें म्हळ्यार आतां निदानीकरण म्हळ्यार डायग्नोसीस म्हळ्यार रोग पत्ते करचे आतां कसो जाला नॅशनल मेडिकल कावन्सिलान तांगेले पाठ्यक्रमान तुमची वैद्य विद्यार्थींक स्वल्प संगीता ज्ञान दिवका म्हणून एक 2 घंट्याचे तांकां एक क्लास आसा ते आरंभीक अंतरे ताका तांणी कसं म्हळ्यार पंचांगाचे फाउंडेशन कोर्स म्हणून करताचे ती एक वारभर चलता
तेन्ना संगीता विशयान तो ಸ್ವಲ್ಪ तांकां माहिती दिवं का म्हण आसा कसं जालें म्हळ्यार आजी म्युझिकोथेरपी नवीन विशय न्हय आमगेल्या बेंगलोरची निमानसान तो म्युझिकोथेरपी विभाग आसा तशी मस्त जनांना म्युझिक दिवन दूख उणी केलेली दूख शमन केलेली तशींची ಕೆಲವು ರೋಗಾचे निवारणेक संगीत सहकार्य म्हणून तशी पळोवचे गेले म्हण गेल्यार मरुबी हाग हृदरोगाक लायक म्हण आयकताची आयकल्यांचे आमी तशींची गॉल ब्लॅडरा प्रॉब्लमाक बसंत बहार तशींची आमगेले भीमपलास राग उद्वेग आशिल्ल्यांक उद्वेगाचे अहिर भैरव अजीर्णतेक मागीर आसावरी रागो आत्मविश्वास वाडोवच्याक तशेंची भाग्यश्री रागो इन्सॉमनिया अथवा निद्राहीनता म्हणून सांगताची ते ताजे स्वरसमूह तशी तांतू एक डेमॉन्स्ट्रेशन दिल्यार खंयचे खंयचे भाग्यश्री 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 चंद्रागो ते आमगेले ಕೆಲವು भारी चंद बंदिशेस असायची जनप्रिय बंदिश ना बोले ना बोल त्या भाग्यश्री राहतात तशींची भाग्यश्री आलापांत म पद त्या एक जोय काढला म्हणजे जाता त्या निद्राहीनता आशिल्ल्यांक एक सांबाळल्यार मस्त त्रास आशिल्ले मनाचे त्रास आशिल्ले कोणाकय त्या निद्राहीनतेक चांग राग म्हणून तशींची भैरवी राग सदा सुहागन राग म्हणून हिंदुस्थानी तज्ञ सांगताची ते आकेरी म्हणचे रागो सो ते भैरवी रागांचो संदुवात रुमटायड आर्थरायटिसाक अशी पुरा मस्त प्रयोग जाल्ले आसाची वैज्ञानिक प्रयोग जाल्ले आसाची ट्रायल जाला ते तांतू ताजे मुनाफ मेळ्ळा म्हणून ताजे परिणाम ते मेळ्ळ्याची चांग परिणाम मेळ्ळ्याची म्हळ्यार विशयांत मस्त निदर्शन आसाची लेखनय आसाची तशें जावन आनी NMC हाडलेल्या विशयांत म्हाका संतोशूची कसं स्वल्प मटाक आमी पुरा कोणाय शिकयना खंय सोदून वचून शिकता म्हण गेलेले आज वैद्य विद्यार्थींक शिकूंक का म्हणाल उमेद दिवच्याक आरंभीक खंतारीचे प्रयत्न जतर आसा आता तुम्ही भैरवी म्हणतना आमी एक तुम्हीची वायलिनांत वाजिल्ली एक भैरवी रागू आता आयकूंक प्रशस्त वेळ म्हूण लेखता
बहुशः ते तबल वाजिलच्यालो तबलो वाजेलो आम्ही पोहतो अक्षय प्रभू आता डॉक्टर झाला तो MD शिकतस कस्तुरबा मेडिकल कॉलेज अंतू हे मस्त वर्ष पुढे रोटरी क्लब अंतू एक सान एक कार्यक्रम दिलेला त्यातून तो ज्युनियर परीक्षेक तयार करत आशिल्लो तशी ताका अभ्यास म्हणून जाल्यार हांगा कशें म्हळ्यार विशय कशें म्हळ्यार चेडू सलीस वाजिताची सभा कंपान म्हाका चेड आशिल्ले तुमकां दिसून आशा पर मी गेलो बोटान ना ना तशें काय ना जाल्यार मालगड बावांनी धाकलो बावशे दिसताले तशें आता डॉक्टर आमी 1 घंटो बसून तुमगेल उडगासा पोटलीन तुल्यान संगीता संबंधी आशिल्लो तुमगेल पुरा उडगासो तुमगेल अनुभव हे पुरा आमी वांटून घेतले 1 घंटो कशें जाल्लो म्हणून कळ्ळें एक स्वतः एक संगीत कचेरी ऐकलेलेच एक अनुभव जालो येदोलताय तुम्ही तुमगेले संगीत संबंधी अनुभव आमगेलो वांटून घेतील का तरी तुमका हार्दिक एक धन्यवाद सांगता वा देव बरें करूं नमस्ते.